म्हळ्यार तुमगे कितें म्हणणी मरपाचें मरतरे तुमी हें दितले मरतरे तुमी लोकांक हें दितले राह दितले. सो हांव एक विनंती करता मरचे पयलीं तुमी असली हें जें कितें आसा न्ही तें काडून उडया ताकी लोक मन्न जावपाक. 2 लाखाचो प्रश्न न्ही 2 लाख दिवन कितें मेल्ले तेका घरच्यांक कितें मेळटलें मेल्लो तो मनीस गेलो. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. मंगळारा रातीन हांव म्हाजाळच्यान येतालो तेन्ना एक हांगासर पावतरी एक गाडी म्हज्या आंगार दोळ्यार लायट मारून येयली आनी हांगासर एक डांबराची रास उडयला आसली. ताका म्हाका ती दिश्टी पडूना आनी ताका म्हजी गाडी लागली आनी म्हजो बंपर डॅमेज जालो. बंपर डॅमेज जालो. मागीर ताजे नंतर हांवें आमच्या रिपोर्टराक प्रशांत प्रभू हांगारा फोन केलो आनी ताका सांगलें अशें अशें आहा लगभग 3 वर्सां जालीं हांगासर रास करून दवरला आनी म्हजी गाडी लागल्या. मागीर दुसरे दिसाक बुधवाराक आमी रिपोर्ट केलो आनी इन गोवाचें हायलायट केलें. इन गोवाचें हायलायट करतना ताबडतोब 24 तासां भितर ताणें हो डांबर काडून उडयलो. आतां म्हाजी एकच प्रश्न आसा फाल्यां सकाळीं कितेंय जर रस्त्यार अशें कोणें आड करून उडयन दवरला जाल्यार आमी कोणा कळोवपाचें पुलिशेक कळोवपाचें PWD कळोवपाचें हायवे कळोवपाचें काय इन गोवा कळोवपाचें. कारण इन गोवा केलें म्हणटरीच हो ताबडतोब एक्शन घेतलें. जाल्यार 3 वर्सां तुमकां कितें लागलीं हें काडपाक तुमी कोणूच अधिकारी नासले कोणूच अधिकाऱ्यांनी दिश्टी पडले ना. तर म्हणून एक मागणी करता सरकारा कडेन किंवा अधिकाऱ्या कडेन तुमी हायवेचेर जेन्ना कितें ऑब्स्ट्रक्शन आसा तें दवरनाका कित्याक दुसऱ्या वाहनाक त्रास जाता. आज म्हाजी मोठी गाडी म्हणून हांव चालवार समज बारीक गाडी जाल्ली न्ही जाल्यार तो मरून वता आसलो. सो हे असले अपघात घडचे पयलीं तुमी ताबडतोब एक्शन घेवचें. सर आतां सरकारान न्यू कायदो काडला की एक्सिडेंट जावन जर कोणी मरत किंवा डॅमेज जायत जाल्यार ताका 2 लाख म्हणल्यार भरपाई दितले तो समज मेलो जाल्यार हाजे बद्दल तुमकां कितें दिसता. म्हळ्यार तुमगे कितें म्हणणी मरपाचें मरतरे तुमी हें दितले मरतरे तुमी लोकांक हें दितले राह दितले. सो हांव एक विनंती करता मरचे पयलीं तुमी असली हें जें कितें आसा न्ही तें काडून उडया ताकी लोक मन्न जावपाक. 2 लाखाचो प्रश्न न्ही 2 लाख दिवन कितें मेल्ले तेका घरच्यांक कितें मेळटलें मेल्लो तो मनीस गेलो. सो मरचे पयलीं तुमी ताबडतोब एक्शन घेवपाचें. कॉन्ट्रॅक्टर जे आसात ते गलती करतात आनी ते गलती करतात ती सुदारपा खातीर हांगा PWD JE दवरिल्लो उरता. पूण ते बी खंय गलती करतात तांचें लक्ष फक्त ना काय ते स्पॉटार उरनात असो आतां लोकांक मोठो प्रश्न. हांव आसा काणकोण तालुक्याच्या शेळी लोलया म्हणटा थंय 3 वर्सां पयलीं हांगा रस्त्याच्या सायडीच्यान डांबर हाडून घालो एक ट्रकभर डांबर आनी हे फूल ब्लॉक केल्लें आनी ब्लॉक केल्ल्यान इतल्या डांबर आशिल्लो आनी त्या टायमार आमचो कॉस्ट बाब हांगच्यान इनोवा गाडयेन वतालो आनी मुखाल्यान गाडयेन ताचेर फूल लायट मारिल्ल्या कारणान ताका हांगा कांय दिसलें ना आनी ताणें डांबराच्या राशीचेर गाडी चडयल्ली आनी ताजी गाडी बरीच डॅमेज जाल्या आनी गाडयेक मिनिमम 10 ते 15 हजार रुपयांचें काम आसा अशें ताका काम करतल्यान सांगलां. जेन्ना तुमी डांबर घालतात एक्स्ट्रा डांबर उरता तो रस्त्याच्या सायडीक उडोवपाक भरपूर जागा आसा पूण कॉन्ट्रॅक्टरान काय कोणें खबर ना एक टिप्पर भरिल्ली डांबर ऑटोमिक्स हांगा हाडून उडयलो आनी हांगा उडोवन 3 वर्सां जालीं पूण वचत आशिल्लो. पर कॉस्टवाली गाडी लागली तेन्ना ताणें म्हाका फोन केलो की अर्जंट हांगा यो आनी हाजेर रिपोर्ट कर म्हूण. जेन्ना आमी रिपोर्ट केलो तेन्ना 24 वरां भितर डांबर काडलो. खरें म्हणटा जाल्यार रिपोर्ट करता म्हणल्यार इंजिनियर PWDचे आसात कॉन्ट्रॅक्टर आसा ताणें वायट पळोवपाची गरज ना. कारण सेफ्टी पयलीं. आयज सरकार म्हणटा मेल्ले मनशाक आमी 2 लाख दितले म्हूण 2 लाख दिले म्हूण मनीस तर मेल्लो परतून येना. खरें म्हणटा जाल्यार 2 लाख दिवचे परस हे 2 लाख रुपया घालून रस्तो रुंद करात रस्त्याचे प्रॉब्लम जे आसात ते शॉर्ट आउट करात. कारण लोकांची जिंदगी लोकांचे लायफ 2 लाख रुपया दिले म्हूण मेळना. ताका लागून आतां लोकां कडेन मोठो प्रश्न पडला की कंप्लेंट आसा ती PWD करपाची काय इन गोवा कडेन करपाची असो लोकांक मोठो प्रश्न पडला. इन गोवा खातीर